Remember. Julia? आमचे रस्ते आहात बारीक रस्ते आणि लोक आम्ही बाहेरची गाडी येतात आणि इथले फास्ट गाडी चालवतात कंट्रोल ना मागे कोणाचे मारतात ते गाडी ही आता चोय बायली गाडी हा भितरले बायले तसून डिफरन्स करून सोड ना म्हणून इफेक्ट की ते टुरिस्ट आहात त्यांना ते रस्ते कोण ना ते दिसतात ते गावाचे रस्ते म्हणून कोण ना म्हणून ते खबर ना आमचे रस्ते डेंजर रस्ते सो प्रॉब्लेम जाता लोकांक किती झाले आता आता हांव म्हाका फोन आयलो सांगपा ही बस पडली म्हण ते हांव आयलो पळोवपाक मागीर कळ्ळें म्हाका की आनीक एक स्कूल बस आशिल्ली सनशायन स्कूल तेजी बस मारून ओया सायडीक पडलो हांवें आयकल्या पासून ते ड्रायव्हराक मातशें मार पडलो आनी ते पी एच सीन वयलो भुरगीं सेफ आसा आनी आतां हांव पळोवपाक वयतलो पी एच सीन कितें जालें पूण आतां सद्या ही बसींग पडलो आनी ते केन्ना आतां ड्रायव्हर सर कितें सर की आमच्या हांगासून सुद्दां बिचोलीसून येत आसतना म्हापसा जे व्हडले ट्रक येतात जे बिचोलीसून म्हापसा जे व्हडले ट्रक येतात ते खरें म्हटल्यार बंद करपाची गरज आसा कित्याक ही रोड ही आमचे ल्हान आसा आनी ते खातीर तांकां ते शॉर्टकट मारता आनी हेवटेनसून येता करेक्ट गुगल मॅप न्ही ट्युरिस्ट आनी ते ट्रक वालांक दाखयता आमचो शॉर्टकट म्हण आनी कालवी सायडीन पासून दाखयतात तो रस्तो आसा सो आमी हांव डिस्ट्रीक्ट कलेक्टराक आनी आमचे डेप्टी कलेक्टराक उलयतलो कित्याक हांव मानून घेता की व्हडले व्हडले ओवरसायज ट्रक म्हणटात आमी तसले ते पासून येतात आमचे थ्रू आल्दोना पासून येतात आनी ते डेंजर आमकां आनी रस्त्यार बसना ते एक्चुली कित्याक ती एक ट्रक येयली जाल्यार दुसरी गाडी पास जायना थंय हो ट्रक आतां सुद्दां पळय ह्या रोड इतको नॅरो आनी येद्या व्हडले ट्रक आतां हे सायडीन येवप आनी चिंतू इकोशे एरिया त्या सायडीन पास जाले म्हण तूं हांगा लोकल पळय हांगा ही जी आतां गाडी पडल्या ह्यो ज्यो व्हडल्यो गाडयो ह्यो आतां ह्या रोडान येतात तुमचे हे रोड आसा ते एकदम नॅरो आसा हे खंय तरी बंद जावंक जाय अशें दिसना हय दिसता पूण कितें करतलो ते सकाळी फुडें म्हणजे ताका हे आसले चान्स जालो मातसो पूण रस्तो मातसो गेला तो
फाटी सुभाष शिरोडकर येयल्लो तेन्ना आमी उलयल्ले डब्ल्यू आर डी घालपाक ते कित्याक नाला आहा न्हू तर पळय सराक तालुक्याक सांगून ते आमी काम करून घेता बेगिना हांवूय नको हांव चेडवाक पावपाक गेलो कॉलेजीन तेन्ना म्हाका फोन येयलो की गाडी पडल्या म्हणून आनी आतां चेडवाक पान येयला दोन गाडी जाली सर स्कुलाची खंयची तरी येताली आनी तेचो तो हेंच चुकलो बॅलन्स चुकलो थंयसर सायडीक गेलो पळय ते कळगो आहा थंय तो पडलो हांव मातसो एम एल ए करून रिक्वेस्ट करता आनी मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट करता की मातसो बेगिना रिपेर करून घेवचो तो सायडीचे सायडीचे हय म्हटल्यार हांगा इतको रून रोड आसा हय तेच अशें आमी दिसता ना तो मातशें तें चुकलो तो कित्याक ते कळान थंय जाला पळय आख्खें गेलां म्हाका आतां लोकांक आयकून म्हाका पडलां ते बस ड्रायव्हर स्कूल बस ड्रायव्हराक कांय जालें ना पूण हे बसीची एक मनीस आशिल्लो ताका मातशें मार लागला आनी नाल्यार स्कूल बस आनी स्टुडंट सगळे सेफ आनी तांकां पांचरामा करून पुलिसेन धाडलें तांकां ड्रायव्हर सांगता आपण सायडीक रावलो म्हणटा.